हांव आसा पणजेच्या 18 जून रोडाचेर आनी 18 जून रोडाचेर ही बिल्डींग आसा ती म्हणजे जुंता हावस हो एक पणजेचो लँडमार्क म्हणपाक शकता। कारण ही बिल्डींग हांगा फाटली 62 इयर्स जालीं आसा। 62 इयर्स ही बिल्डींग त्या जाग्याचेर आसा। पणजेची पयली स मजली बिल्डींग म्हणपाक शकता आफ्टर मांडवी हॉटेल। आनी ही एका टायमाचेर सेंटर ऑफ पावर आशिल्ली। हांगा जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालें तेन्ना सगळ्यांत पयली बिल्डींग जी बांदली पणजे ती म्हणजे जुंता हावस। आनी हातूंत भितर सगळी इम्पॉर्टंट गोंयची डिपार्टमेंट्स गव्हर्मेंटाची ती हांगा शिफ्ट जाली। सेक्रेटरिएट बिल्डिंगे फाटल्यान ज्या जाग्याचेर मिनिस्टर सगळे काम करताले तशेंच जुंता हावसान भितर सगळे डायरेक्टर्स आनी सगळी डिपार्टमेंट्स हांगा शिफ्ट केल्ली आनी हांगा सगळी इम्पॉर्टंट डिसिजन्स आनी ताजें इम्प्लिमेंटेशन ह्या बिल्डिंगेंतल्यान जाताली। अशी ही हिस्टोरीक बिल्डींग। आमी कित्या खातीर ह्या बिल्डिंगेच्या हिस्ट्री बद्दल उलयता कारण ही बिल्डींग आनी थोड्या दिसांनी हिस्ट्री जावपाची आसा। ही बिल्डींग सद्याक डेमॉलिश करपाचो गव्हर्मेंटाचो प्लॅन आसा आनी ऑलरेडी प्रपोजल तयार जाल्लें आसा। हो जो प्लॅन आसा हांगा बांदपाचो ही एक सेंट्रल गव्हर्मेंट बॉडी आसा, एक कॉर्पोरेशन आसा, तांकां हांगा रिडेवलपमेंटा खातीर दिल्ली आसा आनी हांगा एक मोठी कमर्शियल बिल्डींग हांगा येवपाची आसा। मे बी 10-12 फ्लोराची बिल्डींग हांगा जावपाची आसा आनी तें हॉटेल जावपाक शकता काय आनी कसले कमर्शियल एक्टिविटी हांच्यान जावपाक शकता। सो एक तरेचो इतिहास हांगा कंप्लीट ना जावन एक नवो अध्याय हांगा सुरू जावपाक आसा। अशे तरेचो हो इम्पॉर्टंट असो पणजेचो लँडमार्क आनी हो हांगा ना जातलो शासनाचो। सगळे जे ह्या बिल्डिंगेन जितले जे ऑक्युपंट आसा फॉर एग्जाम्पल हांगा फूल जे ग्रावंड फ्लोर आसा, ग्रावंड फ्लोराचेर सगळीं शॉपां आसा वेगवेगळी तरेची आनी ही शॉपां कितलीशींच डेकेड्स पासून हांगा ही चलतात। आनी त्या शिवाय ही चडशी बिल्डिंगे भितर गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा आनी आतां हळू हळू करून कितलीशींच गव्हर्मेंट ऑफिसां शिफ्ट जाल्यात दुसरे कडेन। पूण तरी आसतना ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट सारकी आनी बाकीचे कितलेशेच बारीक बारीक इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंटां हांगा अजून चलता। अशे तरेची ही इम्पॉर्टंट बिल्डींग आनी सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणजे हांगा आनीक 2 नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन चलता ते म्हणजे AFA। अशे तरेची ही बिल्डींग आतां कांय तेंपान काळाच्या पड्ड्या आड वचपाची आसा आनी ताजे खातीर आमी हांगा पळोवपाक आयल्या की हे बिल्डिंगेची कितें परिस्थिती आसा आनी हांगचे लोक आनी हांगा जे कोण ऑपरेट करता तांची परिस्थिती कितें जावपाची हाच्या फुड्यान ते आमी पळोवपाक हांगा आयल्या। आमी भितर वचून पळोवया की कशें ह्या बिल्डिंगेन भितर कितें कितें आसा सद्याक ती आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया। तुमकां जर हांगा पळयत जाल्यार आमकां हांगा आयडिया येता की हांगा कितें कितें सद्याक डिपार्टमेंट चालू आसा। सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट फर्स्ट फ्लोराचेर जी चालू आसा ते म्हणजे डिपार्टमेंट डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट। 6th फ्लोराचेर आसा फूल फ्लोराचेर स्वामी विवेकानंद सोसायटी हांचो एक व्हडलो हॉल आसा आनी त्या शिवाय तांच्यो आनी कितल्योश्योच कल्चरल आनी सोशल एक्टिविटीज हांगा चलता। ही एक नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन आसा। त्या शिवाय आनीक टॅरसाचेर जे चलता ते म्हणजे पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी। ही एक खूब इम्पॉर्टंट अशी ऑब्जर्वेटरी, गोंयची एकमेव ऑब्जर्वेटरी ह्या बिल्डिंगेंतल्यान चलता आनी ताजे खातीर आतां हे सगळी गोश्टी हांच्यान ना जावपाच्यो आसा त्यो कशें ताचे परिणाम कितें जातले ते आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया। त्या शिवाय ही बिल्डींग आसा ती खूब वायट परिस्थितीन आसा। हाजी कंडिशन पळयत जाल्यार खूब वायट परिस्थितीन आसा आनी मेन म्हणजे इट इज ड्यू टू निग्लेक्ट। हाजी प्रॉपर कॅर घेनाशिल्ल्यान ही बिल्डिंगाची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा। तुमी जर हांगा पळयत ही एक कॉरिडॉर आसा आनी ह्या बिल्डिंगेची स्पेशालिटी म्हणल्यार ही बिल्डींग दोन भागांनी आसा। हांगा ही मेन बिल्डींग जाली त्या फुडें आनी ताका जॉयंट करपी ही एक पॅसेज आसा आनी ही पॅसेजीची कंडिशन खूबच भयानक आसा। अशी पॅसेजींतल्यान वचून ही आसा दुसरी ताजो विंग। आतां आमी पॅसेजींतल्यान आयले। आतां ह्या बिल्डिंगेन परत आनी कितलीशींच गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा।
इम्पॉर्टंट सगळी जी मेजर जी डिपार्टमेंट्स सगळी आशिल्ली ती सगळी डिपार्टमेंट्सान ह्या बिल्डिंगेंतल्यान चलताली. इट वॉज अ सेंटर ऑफ पावर आनी खूब एक्टिविटीज शेकड्यांनी लोक हांगा एवरी डे येताले आनी हांगा भरपूर एक्टिविटी जाताली. सद्याक जुंता हावजाक 4 लिफ्ट आसा. हें लिफ्ट नंबर 1 तें खूब खूब विख्यात म्हणजे इवन फेमस आसा म्हणपाक शकता आमी. कारण 62 इयर्स बॅक जेन्ना ही बिल्डींग बांदिल्ली तेन्ना म्हाका दिसता पणजे चडांत चड 1 आनी 2 बिल्डींग आसा जाका लिफ्ट आशिल्लें. तातूंतली ही एक बिल्डींग जाका लिफ्ट आशिल्लें. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे फाटले कितलींशींच वर्सां ही लिफ्ट इतलें खूब विकास जाल्लें आसा बंद पडपा खातीर. कारण कितल्योश्योच इन्सिडंट्स हांगा जाल्ले आसा की हें लिफ्ट आत्र पयल्यान बंद पडत आसतालें. लोक भितर सिरकून उरिल्ले. कितलेशेच फावटी फायर ब्रिगेडीन येवन तांकां काडचें पडिल्लें. सो अशे तरेचें हें लिफ्ट कायमचें इतिहासामा जावपाचें आसा हाजे फुडें. हें म्हाज्या फाटल्यान आसा ती विवेकानंद सोसायटी. ही विवेकानंद सोसायटी 1963 ह्या वर्सा स्थापन जाल्ली. हो 6th फ्लोर आसा तो कंप्लिटली स्वामी विवेकानंद सोसायटी खातीर दिल्लो आसा. त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर हांणी हे एक्टिविटी तांकां दिल्ली ही एरिया. आनी हांगा वेगवेगळ्यो तरेच्यो एक्टिविटीज सामाजीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी त्या वेळा पासून हें एक मेन सेंटर आशिल्लें पणजेचें आनी एक्चुली गोंयचें. जेन्ना हांगा सांस्कृतीक आनी वेगवेगळे सामाजीक कार्यावळी जाताल्यो. कला अकादमी येवचे पयलीं हें मुख्य सेंटर आशिल्लें आनी ताजे उपरांत जेन्ना कला अकादमी जाली तेन्ना खुबश्योच एक्टिविटी मागीर पयस जाल्यो. पूण तरी आसतना अजुनूय हांगा वेगवेगळ्यो एक्टिविटी चलता. पेटी, तबला, वेगवेगळे गायन, व्होकल, त्या शिवाय कथक, भरतनाट्यम, योगा क्लासीस चलता. अशे तरेच्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज हांगा अजून चलता. हांगा एक बरें थिएटर आसा. वेगवेगळी नाटकां आनी सांस्कृतीक कार्यावळी अजुनूय चालू आसा. सो अशे तरेचें एक इम्पॉर्टंट अशें सेंटर हांगा हें स्वामी विवेकानंद सोसायटी हें ह्या बिल्डिंगे बरोबर नांव जावपाचें आसा. आतां तांकां खंय जागा मेळटली आनी खंय तें वतली खबर ना. पूण हो एक इतिहास आनी गोंयचो आनी पणजेचें इम्पॉर्टंट सांस्कृतीक केंद्र ह्या बिल्डिंगे बरोबर नांव जातलें ही खातीर गोश्ट आसा. पणजेची एक आयकॉनीक बिल्डींग जुंता हावस 62 इयर्स ओल्ड बिल्डींग डेमॉलिश जावपाची आसा. आनी ताजो सगळ्यांत व्हडलो फटको जर कोणाक बसलो आसत तो म्हणजे पब्लीक एस्ट्रोनॉमीक ऑब्जर्वेटरी. कारण हांगा चडशीं गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा. चड सगळी ऑलमोस्ट ही गव्हर्मेंट बिल्डींग गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा ती खंय ना खंय शिफ्ट जातली. कारण गव्हर्मेंटा कडेन भरपूर जागा आसा. कितलेशेच बिल्डींग आसा आनी ते नवीनय बिल्डींग बांदपाक शकता. ताजे कडेन तशी कॅपॅसिटी आसा आनी सगळी ऑफिसीस थंय शिफ्ट जातली. जी सगळीं शॉपां आसा तांकां खंय ना खंय तांकां तांचे कडेन जर डॉक्युमेंट आसत जाल्यार तांकां गव्हर्मेंटाक कितें ना कितें हांगा दिवचें पडटलें ह्या बिल्डिंगे भितर. कारण इट्स गोईंग टू बी अ कमर्शियल बिल्डींग. आतां फक्त 2 सामाजीक संस्था ज्यो नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स आसा ती म्हणजे एक म्हणजे पब्लीक ऑब्जर्वेटरी आनी दुसरी म्हणजे विवेकानंद सोसायटी. हे 2 संस्था सद्या तांकां सगळ्यांत चड फटको बसपाचो आसा. आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे ही पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल जी सोसायटी आसा ताजो प्रेजिडेंट आमच्या बरोबर आसा सतीश नायक. सतीश वेलकम तुमकां. ही जी ऑब्जर्वेटरी आसा ही शुन्या पासून तांणी हांगा तयार केल्ली आसा. फाटली कितलींशींच वर्सां तांणी इतले कश्ट घेवन एक ल्हानसो टेरसा वयलो एक टॅलिस्कोप थंयच्या पासून सुरवात करून इल्लें करून तांच्यांनी एक तरेचो एक बरी तरेची फॅसिलिटी हांगा भुरग्यां खातीर तयार केल्ली आसा. शेकड्यांनी भुरगे आयज पर्यंत हांगा शिकून भायर सरले आनी खंय व्हडले पोजिशनाचेर पावले. अख्खे जगभर पावले. अशे तरेची ही राज्य स्तरा वयली एक इम्पॉर्टंट अशी संस्था एक सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी प्रमोट करपी अशे संस्थेचेर आयज अशी परिस्थिती पाळी आयल्या की हांच्यान एका दिसा भितर सगळें आशिल्लें ना जालें म्हणटा होत्याचे नवते जाले म्हणटा तशी परिस्थिती जाल्ली आसा. तांकां ऑलरेडी PWDन नोटीस धाडल्या की जाता तितले बेगीन खाली करा आनी ताजे खातीर तांची एक मोठी धर्म संकट आयिल्लें आसा की वचप खंय अशी परिस्थिती सद्या तांचेर आयिल्ली आसा. सो सतीश बाब कितें आसा परिस्थिती आतां तुमी हांगा पयलीं म्हणजे कितें हांगा तयार केल्लें आसा आनी ताजें तुमचें फ्युचर प्लॅन ऑफ एक्शन कितें करतले आतां? निरज बाब नमस्कार. सांगपाचें म्हणल्यार कांयच फुडें दिसना. आमी म्हणजे सदांच अशें म्हणटात की खगोलशास्त्र एस्ट्रोनॉमी आमी अंधारात नायट ऑब्जर्वेशनान करता. आतां आमच्याच फुडें सगळो अंधार आयिल्लो आसा. आतां कितें म्हणल्यार ही बिल्डींग पोन्नी आशिल्ली जुनी आशिल्ली. ताका मातशें मेंटेनन्साक प्रॉब्लेम आशिल्लो. सो ती एक दीस नाल्यार एक दीस जावपाची आशिल्ली एक गृहीत आशिल्लें. पण जेन्ना जाता तेन्नाच तें भोगता म्हणटा तशी परिस्थिती जाली. ना इतले बेगीन आमी एक्सपेक्ट करूं ना कित्याक जस्ट ही 19 शॉक फॉर यू
आतां अजून पर्यंत म्हाका तुम्ही त्रास जाता, खूब त्रास जाता. कित्याक तुमकां सांगपाक हांव भितर तुमकां दाखयता सगळें. हे हातून प्रत्येक स्क्वेअर मिलीमीटर म्हणटा तशें ही जागा आमी म्हणजे आमच्या हाता पासून तयार केल्या, आमी कश्ट घेवन तयार केल्या. हांगा कमर्शियल कोणाक आमी इवन डिझायनींग जे सगळें आसा, इवन ते सगळें डिजिटल डिझायनींग जावं आमी स्वता आमचे करून कंट्रिब्युशन काडून गव्हर्मेंटा कडेन ग्रांट घेवन विदाउट एनी अर्निंग. ही एक संस्था आसा जी सोसायटी नॉन प्रॉफिट ऑर्गनायझेशन, सो हाका इन्कम ना. सो आमी जे केलां सगळें ते थोडे ग्रांट आमकां इयरली मेंटेनन्स मेळटा, ते आमकां मेंटेनन्साक जाय पडटा. कित्याक ही जी ऑब्झर्वेटरी आसा ही आमची आतां 43 वर्सां जालीं. 1982 आमचे जे जनक आसा पर्सिवल नोरोन सर, हे गव्हर्मेंटाच्यान रिटायर्ड जाले 60 वर्सांचेर, आनी तांकां खूब आवड आशिल्ली. सो आवड आशिल्ल्या लोकांक एक हॉबी इन्स्टिट्यूशन कशें तांणी सुरू केलें. सो तेन्ना तशी एक्सपेक्टेशन नाशिल्ली की एक दीस येदी व्हडली ऑब्झर्वेटरी जातली, पूण खूब लोक एकठांय आयले. आनी 1986 गोंयांत जेन्ना हेलिस कॉमेट दिसले, ते एस्ट्रोनॉमिकल इव्हेंटाक खूब लोकांचें लक्ष गेलें. टर्निंग पॉयंट इंटरेस्ट क्युरियोसिटी जागली एकदम. आनी फुडें डॉक्टर जयंत नार्लीकर इंडियेचे ते वर्ल्डाचे नोन एस्ट्रोनॉमर आसा, ते हे इन्स्टिट्यूशनाचे खूब बरे मागपी, आमचे सराचे सामके बरे फ्रेंड. सो ते गोंयांत आयले, तांणी प्रताप सिंग राणे सराक मेळ्ळे तेन्ना ते सीएम, आनी तांकां इम्प्रेस केलें की एक अशी एक ल्हानशी जागा दियात जातून सगळे समाज येवन मळबा कडेन पळोवंक शकतलो. म्हणजे भरपूर कामां चलतात. एक आमचे नॉर्मल एस्ट्रोनॉमी एज्युकेशन आसा, डेली 7 PM to 9 PM फ्रॉम मंडे टू सॅटर्डे हांगा ऑब्झर्वेशन आसता. आनी डेली हांगा टुरिस्ट येतात, मेंबर्स येतात, फॉरेनर्स येतात, 50-60 लोक तरी एवरीडे येतात हांगा ऑब्झर्वेशन करपाक टेरसाचेर. मागीर लायट पोल्युशन आज मातशें पणजेन वाडिल्लें आसा, सो मातशें कमी जाल्लें आसा, पण तरी हांगा जाता, प्रोग्राम्स जाता. मागीर एवरी सॅटर्डे आमचे लेक्चर्स आसतात, मागीर आमचे फिल्म फेस्टिवल्स आसतात, वर्कशॉप्स आसतात, आनी हे प्रमाणे ऑल ओवर द इयर एस्ट्रो फोटोग्राफीचो क्लब आसा हांगा. तातूंत मळबाची फोटोग्राफी करपाक आमचे कडेन स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट आसा आमचे परचेज केल्ले. सो ती सगळी हांगा फेसिलिटी आसा. भुरग्यांचो टिंकरिंग लॅब आसा, कंप्युटर लॅब आसा, सगळें हांगा काम चलता. नेक्स्ट जनरेशन काम करपी संस्थेक आयज जाग्या खातीर अक्षरशः वन भोंवचें पडटा. एक्चुअली हाजी इतली दुर्दैव परिस्थिती कितें आसपाक शकता? एक्चुअली कितें जालें की जेन्ना आमकां नोटीस आयली तेन्ना आमकां म्हणजे लायक अशें खरेंच दिसना की अशें जावूं शकता, पण इट वॉज अ फॅक्ट दॅट जुंता हावज वचपाची आसा. हें खूब तेंपाच्यान सीएम सरांनी एसेंब्लीन सांगिल्लें. सो इट वॉज एक्सपेक्टेड की हें एकदां एक दीस जावपाचें आसा. पण आतां आमच्या फुडें एकदम काळो कसो उबो जाला की आतां हे बिल्डिंगेन आसा गव्हर्मेंट ऑफिसीस, ते खंय तरी परमनंटली तांच्या डिपार्टमेंटान शिफ्ट करतले. ऑफिसान एक मनीस बसता, तो कसो शिफ्ट करता? 4 मेजा 10 कंप्युटर घेता, कबाडां घेता, वता खंय बसता, काम करता. ताका अक्षरशः पिडनेट काणकोण धाडलो, ट्रान्सफर केली, करूंकच जाय, ते काम ताचें. पण ही संस्था इज लायक अ सायन्स सेंटर. ही अशी उबारून खंय व्हरपाची. सो गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट दिलो. पाळा मुळां घट जाल्या ह्या जाग्याचेर, मुळां कट करून हुंटार काडचें पडटलें. सो गव्हर्मेंटान आमकां जेन्ना एप्रोच केलें, ते 2-3 डिपार्टमेंट्सान आमकां आपयलें, अशें की आमचे कडेन सिंपथी दाखयली की तांणी सांगलें की तुमी ऑल्टरनेट जागा सोदात आनी शिफ्ट करपाचें मागीर आमी तुमकां हेल्प करतात. सपोर्ट गव्हर्मेंटान दिलो. आमी आमचे सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी मिनिस्टर बाबूश सरा कडेन गेले, ताणें फूल सपोर्ट दिलो. तो म्हणपाक लागलो तुमकां कशें कितें करपाक जाय म्हाका सांग, हांव तुमकां सदांच सपोर्ट करता म्हणून. पूण आतां थंयच प्रॉब्लेम आसा की माजराच्या गळ्याक घाट कोण बांदतालो, थंय हे शिरकला. आतां ही जागा आमी व्हरू खंय, कळ्ळें तुमकां? आतां लोक सगळं सूट जावपी अशी जागा जाय, नॉट अ नॉर्मल. कितलेशेच फॅक्टर्स हाका रिस्पॉन्सिबल आसा. आख्खे हांव पणजेकार, आख्खे जन्म हांव पणजे काडला, पूण जन्मान हांवें पणजे पळोवना. तितली लास्ट हांवें 20 दिसान पणजे पळयल्या रातच्या वेळार. स्कुटरींनी आमी भोंवून आमचे टीम सगळे कडेन गव्हर्मेंट ऑफिसां टेर्रासां पळयतात. एक सुद्दां जागो अवेलेबल ना. आनी खंयच्या ऑफिसान वो ऑलमोस्ट 580 स्क्वेअर मिटर्स जागो आसा. सगळो आमचो बिल्ड अप ओपन धरून. एंड दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज स्काय ऑब्झर्वेशन करपा जाय न्ही. ऑब्झर्वेटरी विदाउट ओपन टेरेस इज नॉट पॉसिबल. सो अशी फॅसिलिटी आमी ऑल ओव्हर पणजी सोदतात, खंयच मेळना. मागीर ऑल्टरनेटीव आमकां ह्या माध्यमांतल्यान हांव इवन प्रेक्षकांक सुद्दां अपील करता की तुमच्या लक्षांत जर अशी कितें जर जागा आसत जाल्यार तुमी मुद्दम तांच्या नजरेक हाडून दिवची. प्लीज हय, आमकां मातशें एक साथ दियात, आमकां गरज आसा आतां तुमची. सो दुसरें कितें म्हणजे आमकां ऑल्टरनेटीव दिलें की तुमकां कुजिरा शिफ्ट करया काय, कुजिरा एज्युकेशन कॉम्प्लेक्स आसा. तुमकां आमी ते बांबोळी शिफ्ट करया काय, युनिव्हर्सिटी कॉम्प्लेक्स आसा. पण निरज बाब थंय शिफ्ट केलें जाल्यार 7:30 9:30 कशें जातलें? भुरगीं कशीं पावतलीं आनी कितली सेफ्टी आसा? ट्रान्सपोर्ट ना. पब्लीक भुरगीं काय धाकटी भुरगीं आपली गाडयो घेवन येनात, स्कुटरी घेवन येनात. त्या भायर आनीक तुमकां खबर आसतलें ते सगळे एरियांचेर डेजर्टेड एरियाज आसा, इट्स नॉट सेफ. चलयो आसा, बायलां आसात, लायक यू नो फिजिकली अनेबल्ड लोक आसात. आनी एक प्रॉब्लेम आसा, कुत्रे रातचे ते झुंडांनी भोंवतात. धाकट्या भुरग्यांचो जीव कोण धोक्यान घालूंक सोदतालो? तुमची
तुमची जबाबदारी तुमची आसता न्ही एक्झॅक्टली आणि आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी असता ती भुरग्यांची सेफ्टी सो आणि आमचे एस्ट्रॉनॉमिकल इव्हेंट्स म्हणतात ते गिराण विराण अशें जाता 3:30 फातोडेर जाता त्या वेळार हांगा लोक येतात आणि जेन्ना हांगा कितें तरी सेलेस्टियल फेनोमेना जाता 250-300 लोक येतात जेन्ना आमच्या ह्या वर्सा फ्रॉम डिसेंबर टू मार्च हें आशिल्लें अलायनमेंट आशिल्लें सेलेस्टियल अलायनमेंट तेन्ना 8 प्लॅनेट लायनीन आयिल्ले तो एक खूब वर्सांनी येवपाचो सामको दुर्मिळ योग आनी तो पळोवपाक ऑल ओव्हर गोवा आमच्या ऑब्झर्वेटरीन गर्दी आशिल्ली पणजे ऑन अ डेली बेसीस 150-200 लोक येताले डेली बेसीस मंडे टू सॅटर्डे आमकां घाम गळयताले आमी अशी परिस्थिती जाल्ली सो अशी जागा ज्या ह्या सगळ्या एक्टिविटीजांक सुटेबल आसा तसली आमकां जाय सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आतां एकूच रिक्वेस्ट आसा की गव्हर्मेंटान एक तयार करून आमकां दिवची आनी कितें करूं शकता ना एब्सोल्युटली आणि खरें म्हणजे इट्स वर्थ इट गव्हर्मेंटान एक जागा दिवपाक जाय खरें म्हणजे ज्या जाग्याचेर अशे तरेची एक सजेशन आशिल्लें सायन्स भवन अशें कितें बांदपाचें आणि तातूंत भितर सगळे तरेची सायन्स एक्टिविटीज म्युझियम खूब जाणांनी ही हे केला आयडिया एडवोकेट केल्या की वाय नॉट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एक खंय तरी हांगा पणजेन विज्ञान भवन करात एक तशें तातूंत तुमी हे सगळी आतां पळय एस्ट्रॉनॉमी बरोबर हाका भुरग्यांक ऑल्टरनेटीव एज्युकेशन म्हणजे रोबोटिक्स आसा मागीर ते सगळे कोडिंग आनी मागीर लेगो खूब तरेचे सगळे आतां सायन्स ऑल्टरनेट सायन्स डेव्हलप जाल्ले आसा सो सगळे तुमी एका भवनान जर घाले जाल्यार इट विल बी अ मल्टी फॅसिलिटी फॉर आवर यंगर जनरेशन अशी सो आनी आमी एक आतां लायक आतां फायनल स्टेप आयला की आतां आमी फक्त सीएम सरा कडेन वचून उलोवपाचें उरलां आमी जागा सोदतात पयलीं तांकां प्रमोद सावंत सर आमचे मेंबर्स स्वता आणि तांणी खूप इंटरेस्ट दाखयला हांगा जेन्ना गिराण बिराण कितें जाता तेन्ना ते स्वता येतात ऑब्झर्वेशन करतात आणि लायक बरी बायट दितात मिडियाक आनी तांकां सदां आवडटा एस्ट्रॉनॉमी अशें न्ही की तांकां कितें आनी जेन्ना ही ऑब्झर्वेटरी नवी बांदिल्ली तेन्ना आमकां खूब अडथळे आयले ऑन द ऑल कितें म्हणटा ताका गव्हर्मेंट हर्डल्स आयले तेन्ना एक सीएमओच्यान फोन केलो जाल्यार नेक्स्ट डे स्वता प्रमोद सावंत सरान हांगा फोन केला PWDक आनी काम करून दिल्लें आसा सो ही इज व्हेरी प्रोएक्टीव तातूंत शंकाच ना पण शिफ्ट खंय करतले परत थंयच आयले ते की तांणी सुद्दां सांगलें की बाबा तुका खंय व्हरपाक जाय तर आमी खंय वचूं हांव खंय सांगू ताका सो ही सामकी काळोख दोळ्या फुडें आयला की असली संस्था अशी ट्रान्सप्लांट करूं शकना ताका तशी ऑल्टरनेट अरेंजमेंट जाय सो फॉर एक्झाम्पल गोवा सायन्स सेंटर सगळ्यांनी पळयलां आतां गोवा सायन्स सेंटराक सांगलें की चला तुमी फाल्यां शिफ्ट करा जाल्यार शिफ्ट करपाक आनी एक सायन्स सेंटर जाय पडटलें न्ही रोखडेंच आनी कितें गव्हर्मेंट एक ऑफिसान वचून शिफ्ट करूं शकना सो ते खातीर आतां सद्या ही सामकी आमची म्हणजे एक टेस्टिंग टायम हय सामकें डे बाय डे आमचे एक म्हणजे ब्लड प्रेशर सगळ्यांचो वाडत आसा आतां कितें करप म्हणजे केन्ना फायनल हें येतलें म्हणजे अल्टिमेटम येतलो हें म्हणजे इट्स लायक हांच्यान काडप हो विचारच तुमी करपाक शकना कशें काडटले आनी ते कितें खंय दवरतले आतां पॉझिटिव्हली सायडीर पळयल्यार बिल्डींग आतां खूब पोन्नी जाल्ली आसा आनी आतां हांगा आमच्या भोंवतणी लायट पोल्युशन भरपूर जाल्लें आसा सो जर बिल्डींग डेमोलिश करून नवी बिल्डींग बांदली ती आतां आनी व्हडली जातली 15-16 मजल्याची आनी हायट दिली आनी वयर जर ऑब्झर्वेटरी केली जाल्यार ती सामकी उत्तम इट विल बी द बेस्ट आमचेच बऱ्याक जातलें तें पण तातूंत खूब डिफिकल्ट आसा कारण ही बिल्डींग आसा ती ऑलमोस्ट इट्स नॉट बी अंडर द गव्हर्मेंट कारण ती कमर्शियल रेव्हेन्यू जनरेशनाक गव्हर्मेंट आता यूज करतले म्हणून सांगला सो ज्या बिल्डिंगेचो टेरस ज्यातून खंयचे 5 स्टार हॉटेल येऊन कोट्यांनी रेंट दिवपाक तयार आसा तसले टेरस आमकां कित्याक मेळटले असली सगळी क्वेश्चन स्टेट गव्हर्मेंट अंडर ते येवचे ना एक्झॅक्टली ते सगळे तांचे रुल्स अँड रेग्युलेशनाच्या अंडर पडपाक जाय म्हणजे आतां पर्यंत चलता म्हणून चल्लें बरे भशेन जालें पण इट इज नॉट रिक्वायर्ड की फुडें अशेंच चलतलें सो त्या खातीर सद्या आमी लायक हांगा एक रिक्वेस्ट करताच ऑथॉरिटी कडेन की हें कंप्लीट जालें की आमकां आमचो विचार करा आमकां परत हांगा पुनर्स्थापीत करात तें जालें पण तो पर्यंत तरी आमकां ही अशी इक्विवलंट खंय तरी जागा दियात पणजेन दियात अरावंड पणजे हांगा सिटीन खंय तरी अरावंड दियात जातून हें काम बंद पडचें ना इतलेंच आमचें रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन ही काम बंद पडपाक जायना कित्याक दीस इज अ सोसायटी एकदां तें बंद पडलें 1-2-3 वर्सां ब्रेक पडलो जाल्यार मागीर तें उठपाक सामकें डिफिकल्ट कोविडान जेन्ना कोविड आयलें तेन्ना 2 वर्सां आमी पब्लीक एकठांय करूं शकले ना तेन्ना सो त्या खातीर 2 वर्सांनी तुमी बिलीव करचे ना आमचे 5 सेंटर बंद पडले 5 सेंटर बंद पडले आज आमी म्हणजे लायक परत एकदां तुमी ते रिवाइव केला परत लायक सगळी एनर्जी आमची परत तातून गेली ह्या आतां 2-3 वर्सान आमी आतां ते परत उबे केले सेंटर आनी परत कित्याक जाणा एव्हरी इयर हांगा नवे भुरगे येतात आनी हांगा कोण काम करिना सो हांगा आवडीन आनी उत्साहान येतात लोक सो नवे भुरगे येतात नेक्स्ट इयर आनी भुरगे येतात ते फाटल्या भुरग्यां कडल्यान ट्रेन जातात सो एक हांगा फ्लो जाता सो चेन तयार चेन तयार जाता हांगा फॉर्मल एज्युकेशन जातली
थ्रू एक्सपिरियन्स आनी थ्रू डेडिकेशन आनी थ्रू फ्रेंडशीप एक तरेचे न्ही हांगा एक फ्लो ऑफ एज्युकेशन नॉलेज जाता. सो तसो फ्लो फ्रॉम 43 इयर्स मेंटेन जाल्लो. पूण कोविडान 2 वर्सां 2.5 वर्सां जेन्ना हांगा सगळें काम बंद पडलें तेन्ना कंटिन्युटी जाली ना. 4 सेंटर आमचे बंद पडले. सांखळी बी अजून स्ट्रगल करता. सांखळी आमचे रवींद्र भवनान आशिल्ले सो ते आतां परमनंट बंद पडले. आतां आमी भायर खंयच्या स्कुलांनी बी एक्टिविटी करतात. सो तशें तें पुनर्स्थापन करप येदी व्हडली संस्था आमकां हे जन्मान तरी आनी साध्य ना. 43 वर्सां लागली आनी 43 वर्सां आमच्यान तरी आतां एनर्जी उरली ना इतली करपाक. सो आतां हो सामको क्रुशियल पिरियड. सो आतां वेदर स्पेस वील गेट स्पेस इज द क्वेश्चन. हांव तुमच्या चॅनलांतल्यान निरज बाब एक माध्यमाच्यान एक सांगूंक सोदता जनतेक आनी आमच्या गव्हर्मेंटाकूय. सद्या आमकां खबर आसा की तुमी हे प्रायवेटार बी सगळें आसा. आमकांय समजता की ताजे गव्हर्मेंट पॉलिसीज वेगळे आसा. हांगा आमी अवश्य आमकां रिक्वेस्ट आसा की आमकां परत हाडचें जेन्ना बिल्डींग जाता. पूण तो पर्यंत तरी दुसरो जागा एप्रोप्रिएट दिवचो ना जाल्यार एटलिस्ट दुसरे कडेन एक तुमी म्हणटा तशें आनी सगळ्यांची एक मागणी आसा आज एक विज्ञान भवन ल्हानशें गोंयान खंय तरी बांदून हांगा पणजेन खंय तरी लागीं हांगा बांदून. आल्तीन इज द मोस्ट एप्रोप्रिएट एरिया. हांगा तुमकां दिसतलें हांगा फुडें आल्तीन हांगा हायट आसा तितली खंयच ना. आनी चडश्यो ऑब्झर्वेटरीज ज्यो ऑल ओव्हर द वर्ल्ड आसा ह्यो हिलाचेर आसतात डोंगरांचेर असतात. बिकॉज थंय अनहिंडर्ड व्यू ऑफ द स्काय मेळटा. हे चारूय दिशेन आमकां मळब दिसता. सो आमकां गव्हर्मेंटाचे लँडूय खूब आसा. हय आमकां आज आमी लकी आसात की आमच्याच पणजे शारान भितर आमकां मदीं येदो व्हडलो आल्तीन मेळटा. सो ह्या आल्तिनाचेर खंय तरी भरपूर जागा आसा. एक ल्हानशें तरी एक 200-300 स्क्वेअर मिटराची एक इमारत एक करून एक परमनंट एक ऑब्झर्वेटरी केली जाल्यार फुडले खंयची बिल्डींग डेमॉलिश जाता परत आमकां धांवचें पडचें ना. कित्याक ही गव्हर्मेंट बिल्डींगच्यान दुसरी गव्हर्मेंट बिल्डींग फ्युचरिस्टीक स्टेट म्हणटा आमी डेव्हलप्ड स्टेट एज्युकेटेड स्टेट. हांगा जर सायन्स सेंटर आनी सायन्स भवन ना तर आनी खंय आसतलें. एक्झॅक्टली प्रायोरिटीचेर गोवा गव्हर्मेंटान आनी बाकीच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवन म्हाका सायन्स दुसरें म्हणजे न्ही आनीक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा ते गव्हर्मेंटान आय थिंक शूड नोटीस. आतां पणजी स्मार्ट सिटी जाल्ली आसा आनी असली एक फॅसिलिटी स्मार्ट सिटीन येवप आनी खंय ना इंडियेन अशी एक फॅसिलिटी ऑब्झर्वेटरी जातून ऑब्झर्वेशनां चलता फूल डेडिकेटेड टू एस्ट्रॉनॉमी आसा अशी खंयच ना संस्था. सो जे पणजे स्मार्ट सिटीन जर ही ऑब्झर्वेटरी इनकॉर्पोरेट केली जाल्यार गव्हर्मेंटाचेच बरें जातलें न्ही. सिटीक हें जातलें स्मार्ट न्ही इट्स अ व्हेरी स्मार्ट एक्टिविटी अट्रॅक्शन जातलें. लायनी लागतल्यो म्हणजे टुरिस्ट जे आयटनरी शुड हॅव बीन पार्ट ऑफ स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट. एक्झॅक्टली जेन्ना सुरवातेन तांच्यांनी सर्वे केलो खबर आसपा आशिल्लें की हांगा पणजे भितर एक ऑब्झर्वेटरी आसा ती आमी खंय डेकोरेट करतले कशें हें करतले. दे शुड हॅव डन समथींग अबाउट इट. आतां कितली पळय काय बरे बरे इमारती आतां ओल्ड इमारती रिनोवेट करतात नव्यो बांदतात आनी सगळे आतां काय बरे ते शिप हाजे फिशरीशाचे काय बरी बिल्डींग केले. तशी खंय तरी ऑब्झर्वेटरीची जर एक बिल्डींग केली आनी गव्हर्मेंटान अंडर डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी एक डेडिकेटेड संस्था केली जाल्यार नॉट ओन्ली आमची संस्थेक बट हांगचे सगळे आमच्या तरणाट्यांक आमच्या स्टुडंट्सांक आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट टुरिस्ट फॉरेनर्स जे येतात इट विल बी अट्रॅक्शन बिग अट्रॅक्शन. म्हणजे एक इट इज लायक अ गोल्ड मायन एक अनएक्सप्लोर्ड फॅसिलिटी आसा ही जी बरे भशेन गव्हर्मेंटान एडॉप्ट करून वयर काडू शकता. गोंयचें नांव जातलें पोटेन्शियल आसा ताका. हय तेच तें पूण ताका फक्त जाय पॉलिटिकल वील एक गव्हर्मेंट वील लँड आसा पयशे आसा आमचे कडेन आमी कशें स्पेंड करता हजारांनी करोड रुपया स्पेंड करता पूण ह्या गोष्टी खातीर आमचे पयशे आसा काय ना इज अ बिग क्वेश्चन मार्क. एक्झॅक्टली फक्त गव्हर्मेंटाची वील जाय आनी कांयच ना. तांकां मनान हें बरोबर आसा आमी करया अशें जर एक मनान आयलें तर हें इजिली हाका आनी फुडें कोण म्हणजे स्टॉप करूं शकना.